मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता पयस बाजेच्या स्वर्गारोहणाची परब आचरण करनासा ही परब जेची महिमा आमकां दाखयता सांगाताच आमकां व्हरतो बरवसो दिवन आसा वैजूच्या संवसारांत आयिल्लो आमकां पातकांतल्या सोडोवच्याक आमी पातकांत पडल्या वेळार सर्ग आमकां दंपलो सोंसणाचें जिवीत आमी होगडावन घेतलें जेजू हेंच जिवीत आमकां परत दिवचे खातीर आनी आमकां पातकांतले सोडोवचे खातीर ह्या संवसारांत मनीस जावन आयलो देवाचें उतर ताणें प्रगट केलें कुर्सार मोरून आमचें पातक आनी मरण भस्म केलें आनी पुनर्जीवन जावन ताणें आमकां नवें जिवीत ताणें जेवन दवरलां आनी कुड्यात्मे समेत तो सर्गीच्या राज्यात चिडून गेला हेंचे घडीत आज आमी संभ्रमून आसा आयची तिनी वाचपां आमकां जेच्या स्वर्गारोहणा विशयांत आमकां कळीत करनासात आयचें पयलें वचपांत आमी आयकलें जेजू पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत 40 दीस पर्यंत आपल्या आपोस्तलांक दर्शन दीत रावलो आपणा साक्षीजान जेवंक ताणें उलो दिलो पयतात्म्या ताणें बसयलें आपूण तुमी सांगाता सदां आसतलो म्हणून तांकां बसोवन तांच्या मुखार तो कुड्यात्मे समेत सर्गीच्या राज्यात चडून गेलो आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें सर्गीच्या बापान आपल्या पुताक मरणांतलो पुनर्जीवन करून उठयला आपल्या उजव्याक ताणें सर्गीच्या राज्यांत बसयला तो आमचें मस्तक आनी आमी ताचे कुडीचे सांदे खंय मस्तक आसा थंय एक दीस आमी ताचे कुडीचे सांदे सासणांत सांगता जियोंक पावतलो म्हणलो बरवसो हें वाचप आज आमकां दिवन आसा तशें आयच्या बांजलां जेजू आपल्या आपोस्तलां दोंगरार आपयता आपलो निमाणो आदेश तांकां दिता सगळ्या संवसारार वचा म्हजी सुवार्ता प्रगट करा आनी लोकांक पयशणां दिया आपूण तुमी सांगता सदां आसतलो म्हणून तांकां बासोवन तांकां आशिर्वाद दिवन तांच्या मुखारच तो सर्गीच्या राज्यात चडून वेता तर आज आमी जेच्या स्वर्गारोहणाचें परब आचरण करतना जेची महिमा आमी वळखून घेवंक जाय आपल्या सक्तेन ताणें मरणाचेर आनी पातकाचेर ताणें जैत वेलें आपल्या सक्तेन तो कुड्यात्मे समेत तो सर्गात चडून गेला तर जेजू आमचें मस्तक जावन आसा आमी ताचे कुडीचे सांदे जावन आसा त्या देखून जेजू आमचें मस्तक जावन सर्गीच्या राज्यांत तो आसा आनी एक दीस व्हडा वैभवान तो येतलो ताचे सांदे जावन आसले आमकां सर्गीच्या राज्याक आपूण व्हरच्याक वय जेजू सर्गांत हांव ह्या संवसारांत आयिल्लो आपल्या मिसांव काबार जातच आपल्या बापा सरचेन तो फाटीं गेलो वय जेजू सर्गात चडून गेलो आसतना आमकां ताणें व्हरतो बरवसो दिला एक दीस ह्या संवसारांत तो वैभवान येतलो परत आमकां सर्वांक सासणाचें जिवीत आमकां फावो करच्याक सतमता म्हळ्यार मागण्यांत आमी म्हणटा कुडीचें जिवनपण आनी सासणाचें जिवीत आसा म्हणून ते देखून असल्या भरवशान आमी जिवंक जाय जेजू व्हडा वैभवान ह्या संवसारांत येता म्हणसर आमकां जेजून दिल्लो आदेश आनी ताणें दिल्ली जबाबदारी आनी ताणें दिल्लें मिसां आमी करीत रावूंक जाय आनी अशें जेजून दिल्लें मिसां आमी करीत रावून ताच्या फाटलो आमी करीत रावून घेवन एक दीस जेजू ह्या संवसारांत येतलो म्हूण आमी राखून रावूंक जाय आनी व्हडा वैभवान जेजू ह्या संवसारांत परत आयल्या वेळार आमकां सर्वांक तो कुड्यात्मे समेत सर्गीच्या राज्यांत आपूण व्हरतलो कुड्यात्मे समेत सर्गीच्या राज्यांत जियोवचें भाग फावो करतलो असल्या भरवशान जियोवंक आयची परब आमकां हो संदेश दिवन आसा